विकूण मात्तेले हे जावन आसा एक खेरीत कांतार आमच्या क्रुनरांक जे हांवें घडलां. तांणी म्हणूंक कांतारां दासांक आनी काजारांक कोंकणी भाशेन, ज्या वरवीं कोंकणी भाशेकूय बरो मान मेळटलो आनी लोकांकूय बरें दिसतलें जेन्ना सगळे मुजग आनी क्रुनर जावन आसात गोंयकार. आयकात विकूण मात्तेले जे म्हणटा एम बॉयर म्हज्या सांगातान. कांतार कोत्ता ते हांव जाणा, इंग्लीश कांतारा म्हणटा ते हांव जाणा. तूं इंग्लिशीन कांतार म्हणटाय, तूं सेलावाची कांतार म्हणटाय, तूं हाबऱ्याची कांतार म्हणटाय, हें सगलें हांव जाणा. कांतारा म्हणून मान म्हाका मेवता, पूण म्हज्या दोळ्याशी मान तुजो देंवता. दुसरे भासांनी कांतार तूं म्हणटा, कोंकणीन कांतार म्हणून कित्याक नासता. कोंकणी कांतारा बेणान कोशी म्हणटेले, दासांका जारांक येतात ते आसोंक लागतेले. ती इंग्लीश कांतारा बंद जाल्यार सांगी ते तुमी कोत्तेले, मागीर बेणांनी कांतारा म्हणटा तितले विकूण मागतेले. कोंकणी कांताराचेर नाचोंक जायना, तर तुका कांतोरीस म्हणो जग जायना. दुसरे भासांनी म्हणोंक तर आवडायना, तर आमचे कोंकणीन ती आचना. बेणा आसात अरे गोंयकाराची, गोंयांतूय बेणा आसात. अरे गोंयकाराची. आमच्या गोंयकार त्या बेंडांनी, पूण इंग्लीश कांतारा तोंडांनी, ती म्हणटाना तेची तोंडांनी दिसता गोंयकाराची. हिंदी कांतोरीच कोंकणीक लोक दोल्यात, रेकॉर्ड तपासून ते काडूंक पावल्यात. गोंयकारां मदें चड फामाद जाल्यात, पूण आमी बेवशेल्यात आनी बुरशेल्यात. तू कितें म्हणूंक सोदताय? हांव जायते म्हणूंक सोदतां. लोकांक तर कोंकणी कांतार म्हळ्यार लोकां लागीं नाचोंक जाता. अरे तूं पयलो कितें सोदमताय? तूं सोदमता इंग्लीश कांतारा म्हणल्यार लोक इंग्लीश भाशेन नाचता म्हणून? डेफिनेटली Peace लोक of नाचता फॉक्सट्रॉट, चा चा चा, हसल, बस स्टॉप. अरे फॉक्सट्रॉटाक कोंकणी नांव ना रे, इंग्लीश आसा? कित्याक सांगता रे? कहलें, सांग Do you पळया. know the name of the foxtrot in Konkani? What is it? The name of the foxtrot in Konkani is Anton João Fernandes. अरे वा. अरे. आणि चा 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 Cha-cha-cha is Pedro Caetano Rodrigues. आणि बस स्टॉप. Dominguinas Piedad Poscoto. You don't know anything. You हांव better तर leave एक this कांतार band and go म्हणून in home. English I will sing in English Eh? the same song I want you to sing in Konkani. I challenge you. You challenge How me. many thousands? Not thousand, but rupees. Rupees. Any. All right. Oh, Stop the world and let me off. I'm tired of going round and round. I play the game of love and loss. So stop the world and let me off. Can you sing this? This? Ah. Oh, yes. This is the easiest thing I can do. Yeah. You want to Yup. hear me? Yes, yes. Mun Oh, boya yes. kada. Oh, come on, listen. Sonsar dorawa samito. Tu kazai tor mogmozoko. Biena kaya wasoso. Sonsar dorawa samito. या आता वस आणि बाहेर तू या ऐक मुझे आणि बाहेर वचून भजे हा. अच्छा. हांव ह्या कांतान डिफिकल्ट कांतार म्हणटलो. व्हेरी डिफिकल्ट. Difficult? You will be lost. Oh. Ramaya, oh ho ho Ramaya, abundu Ramaya, milana do mila, oh ho ho Ramaya, ha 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 Ramaya, abundu Ramaya, endo bala. You can sing this. Oh, this Ramaya. Yes, म्हणूंक जाता. Oh, yes. Ah. If I sing this Ramaya, you remember that your face will become small just like Durgantali papaya. Mun boy Okay? You want to hear? Oh, Ramaya, ha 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 Ramaya, sola pudding kolla, sola mingaraya, ha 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 Ramaya.
नटलो रामया रामया म्हाका बरो बोर्डींग पडला चला सांगारया रामया